येवकार तुमकां सगल्यांक. प्रेजेंटली आमी आसा म्हापसा खोर्ले. लास्ट टायम आमी एक व्हिडिओ हायलायट केल्लो रिगार्डींग हे जे रस्तो फोडलेलो आसा हो एका बिल्डरान फोडलेलो आसा अशें हांगासले स्थानीक म्हणटा. आनी आयज खंय हांगासर सगळें काम चालू आसा म्हणून जो स्थानीक रेजिडंट्स जे लोकल्स आहा पळया तेंचे मत कितें आसा तेजेर. मॅडम तुम्ही आयज प्रेसाक आपयला, कितें सांगपाचें दिसता? तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव बिंदू आसगांवकर. कितें प्रकरण कितें म्हणून? प्रकरण न्ही, मे म्हयन्याक 2 तारखेक हाणें तांकां लायसन नासतना कोणाक बिल्डराक ताणें आमचे जी आमची हें आसा कमी दुरी एक वेग सोडून ताणें खणिल्लें आसा. हाजे पयलीं व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा. आनी ते आज सकाळीं कितें केलें तांणी, एक वॉर्ड मेंबर पयलीं आयली त्या बिल्डराची मनीस आनी आमी म्हणपाक लागले माती लेवल करतात. हांवें सांगलें म्हजी दुरीक ते 3 म्हयने जाले खळखळून गेल्लें आसा. मे, जून, जुलय, ऑगस्ट तेन्ना वॉर्ड मेंबरान कसलीच दखल घेतिल्ली ना. आतां गणेश चतुर्थीचो फायदो घेवन आज आमची सगळे आयच्यान आमची हें गणेश चतुर्थीची स्टार्ट जातात. ताजो फायदो घेवन वॉर्ड मेंबर साईनाथ राहुल आयला आनी ताका ते कितें केलां, ताका बिल्डरान पयशे दिल्यात आनी ताणें तो आतां हें करता कितें रस्तो आपूण एक लेवल करता. कार्यकर्तो म्हणटा तो कार्यकर्तो न्ही, तो हँड एंड ग्लोव साईनाथ राहुल आनी तो म्हजे कडेन दादागिरी करता. आपूण म्युन्सिपाल्टीचो जर मनीस तो जाल्यार म्युन्सिपाल्टीचे मनीस कशें हाडली ना, ते हे बिल्डराचे मनीस घेवन काम करता. तो कितें दादागिरी करता आनी म्हाका सांगता तुका हांगा उलोवपाक रायट ना म्हणून. जर आमची प्रायवेट प्रॉपर्टी डॅमेज जाता तेन्ना आमी उलयना जाल्यार कोण उलयतलो? आनी तांकां जेन्ना JCB घाल्ली मे म्हयन्याचे 2 तारखेन आनी आमी स्टॉप केल्लें तेन्ना तांचे कडेन लायसन पसून लॅब जाल्लें आशिल्लें आनी ते सगळ्यां पयलीं एक व्हिडिओ काडिल्लो, 2 व्हिडिओ हें केल्ले. आनी आतां तो दादागिरी करून सकाळीं म्हाका न आयकता एक हाजे बिल्डराची मनशां घेवन दादागिरी. नाल्यार हांव एक सिनियर सिटीजन 65 इयर्स ओल्ड लेडी, म्हाका तो न जुमानता ताका सांगता बिल्डराच्या लोकांक करा रे तुमी काम, कितें जाता तें आपूण पळयता, ती कसली बायल मनीस आसता तें आपूण पळयता. म्हणजे तूं एक स्थानीक लोकांचेर आनी एक बायल मनशेचेर अत्याचार करता तेन्ना अत्याचारा हाका आळो घालतलो कोण? म्हजी फाटी फुडी कोण ना म्हाका भुरग्यां ना म्हाका घोव. म्हाका तो म्हजी सगळी प्रायवेट म्हाका म्हजी जी पर्सनल हें आसा मॅटर आसा तो वयर काडटा. तो वयर काडपा म्हजो कोण? म्हजी बेइज्जती करपा तो कोण? आतां हांव कंप्लेन दिवपाक शकना. कित्याक आतां हांव सोमारा ताचेर एक्शन घेतलें. कोणाचेर हो आसा पळय साईनाथ राहुल तो पयशांचे पाकिट घेवन आमची प्रायवेट प्रॉपर्टी पसून पळय आसा ताणें लोकांक ताचेर नांव चडयिल्लें आसा लोकांचें. कोण मुणकार न्ही आसतना तांचे मुणकार सिद्ध केल्लें आसा. ताणें मुद्दम तांकां कित्याक आपल्याक पयशे मेळटा म्हण तांकां गव्हर्मेंटाचो टॉयलेट दिल्लो आसा. गव्हर्मेंटाचो टॉयलेट सगळें तो इलिगल करता आपल्याचे बॉल्स भरपाक. जेन्ना हांगा पळय कितें वाड्यार कितें घडटा आनी वॉर्ड मेंबर म्हण ताका आपयतात तेन्ना तो म्हाका सकाळीं सांगता आपूण तुजी कामां केली ना. ताजें काम करपाचेच तो कायदो आसता. कितें आमी ताका निवडून कितें हाडटात आमची डिफिकल्टी सांगपाक. आनी म्हज्या फाटल्यान आतां म्हाका सगळें आमचो आतां जवाहरलाल ताणें आतां फायदो कित्याक घेतलो, आयच्यान गणेश चतुर्थी स्टार्ट आनी सोमार पसून म्हाका आयतार पसून काय म्हाका आतां कंप्लेन हांवें हाका वुमन पुलीस स्टेशनाक फोन केल्लो. पूण लायन बिजी म्हण हें केलें, लायन बिजी म्हण येता. बिजी म्हण आयलें म्हण हांवें आपयली ना. हांव सोमारा ताजें एक्शन घेतलें. ताका हायकोर्टाक व्हरतलें. साईनाथ राहुल हो एकदम चोर मनीस आसा आनी ताजेर एक्शन घेवची आनी ताका हायकोर्टाक व्हरतलें हांव. आनी तशें आमचो शेजारी आसा जवाहरलाल शेट्टे ताणें आपल्याले सगळे RTI सगळे कागद म्हजे कडेन दिल्ले आसा. आनी तो आतां बेड रेस्टाचेर आसा, तो बरो ना. ताजी जी कार्यां आसात आनी ताणें हाजी फुडें चलयली ती हांव फुडें व्हरतलें हें हांव आश्वासन दितां मिडियाक. मॅडम आतां हे जे काम चलता हांगा सगळें डिगींग केलेलें आसा, ही प्रॉपर्टी बिलॉंगींग कोणाची? ही बिलॉंगींग काय ना, ही फुटपाथ आसा ती कोणा हाजी ती कितें लोकांक दोगांयचे ते तो आमचो जवाहरलाल शेट्टी आनी म्हजे हातूंत. पूण ती हे पाथ आसा 2.9 रोड न्ही तो, फकत कार केलो म्हण रोड म्हणटा. बरें आतां इतलो तेंप तर तुमी JCB वापरली, लॅब तांचे लायसन लॅब जाल्लें तेन्ना तुमी एक्शन घेवपा आयली ना. तांकां तुमी पयशे खावन तांकां हाणें NGPDन तांकां लायसन दिलें. RTIन ताका आतां कितें जालें ताका राहुल पळय आसा न्ही चोर, ताका हांव ताका चॅलेंज करता हांव ओपन. एक बायल मनीस म्हजो तो सकाळीं बेइज्जत करून गेला. ताका हायकोर्टाक व्हरून ताजी एकल्याच्या नांवाची जर बरबादी करना
हें बिंदू आसगांवकर न्हू. पर मॅडम ही जी पात आसा ही तुमी म्हणटात फुटपाथ म्हणटा पब्लीक लोकल्सां खातीर, तर तुमकां हेजेर कितें ऑब्जेक्शन आसा? ऑब्जेक्शन आसा म्हजी दुरीक खणलें न्ही. म्हजी दुरीक एनी टायम हें जावपाक एक वेत सोडून ताणें जेसीबी घाल्ले आसा मेची 2 तारखेक. म्हणजे दुरीक तुमचो पडोंक शकता. आनी आतां कितें करता तो दाखोवपाक आपूण एक समाज सेवक म्हणून, आनी तो आपूण आतां रस्तो लोकांक गणेश चतुर्थीला क्लियर करता. तुमी तर ताका तर लायसन दिनाशिल्लो हो फोडपाकच पावनाशिल्लो न्ही. आतां तुका कळदळ जाल्यार लोकांक दाखोवपाक, पूण ताणें आपल्याला स्वताची कामगार हाडली ना. हे हाजे बिल्डराचे मनीस घेवन पळय तो काम करता. आनी साईनाथ हांव चॅलेंज करता कितें हे जे जवाहरलालान जी म्हजे कडेन कागद दिल्या जवाहरलाल शेटे आरटीआयन मनशान ताची कारी फुडी व्हरतले आनी मर पुसून लागतले. हे म्हाका प्रॉमिस करपाक जाय. आता जो तुम्ही नाव घेतलेले आसा तो म्युन्सिपालिटीन तो आमी वॉर्ड मेंबर म्युन्सिपालिटी आसता. आमी ताका कितले इन्वायट केले. जेन्ना तुमी लॅब जाल्ली लायसन पसून तुमी ताका मशिनरी घालपाक दिली तेन्ना तुमी आयली ना. तेन्ना तुमी लिपून रावपाक लागले. आमी म्हाका सांगता तूं केन्ना कॉल केल्लें, तूं अशी तशी म्हजी बेइज्जती करपाक ताका हांगा वॉर्ड मेंबर केलो ना. तांकां विचारले तुमी? तांकां विचारले हांवें. ते सांगता कितें तांकां वचून विचार. सर कितें कोणी धाडले तांकां? भैया तुमको किसने भेजा? यही मैं बोला, लेकिन वो लोग है तुम्हारा बिल्डर का लोग है, लेकिन वो आदमी क्या वार्ड मेंबर है हमारा गांव का देखने का, उसका तुम आदमी नहीं. वो क्या लोगों को दिखाता है गणेश चतुर्थी वालों को गणपति के लिए मैं काम करता हूँ, लेकिन वो काम नहीं करता. वो पैसा तुमको कौन देगा? तुम्हारा बिल्डर देगा. आपको बिल्डर ने भेजा है ये काम करने के लिए? बिल्डर का मैं तो पहचानती हूँ ना. 3-4 साल से मैं पहचानती हूँ हमारे बच्चों को. हाँ. वो उसका लोग है हमारे बिल्डराचे मनीस आहे ताणी सांगला. आणि वो कोई ऐसे नहीं. वो अभी ये स्टैच अप कहाँ तक फीलिंग करेगा? वहाँ तक. और ऊपर वाला वो भी करेगा. लेकिन आपने उसके लिए ये रखा है पानी जाने के लिए. वो उसका जो पाइप है ना वो देखो बिल्डर का ऊपर से आ रहा है, तो उसका जो लोड है ना पानी का सब ऐसा जाएगा. तो उसके लिए कुछ प्रोविजन किया? कुछ तो करेगा ही नहीं. वो पाइप डालना चाहिए था ना, नहीं तो उसका दीवार टूट सकता है. वो पाइप कनेक्शन है वो देखो दिख रहा है यहाँ से. ये पाइप सोडला अशें आहे. आणि ती कुमुलदाजीचो जागो आसा जे पळय ताजो पळय बिल्डराचे पळय हे आसा न्ही ते ताणें आपल्याला सारखे बाउंड्रीचे दुरीक बांदिल्ले कडेन आसा. आणि हो जो आसा न्ही तो हाजूर आसा कोणाचो कुमुलदाजीचो जागो. आणि हे पळय आसा न्ही कन्सर्न डिपार्टमेंट तो कुमुलदाजीचो जागो हे असले बिल्डरां विकून पयशे करतात. आणि जे पळय स्थानिक लोक आसा तांकां त्रास दितात. आज ताणें गणेश चतुर्थीचो फायदो घेवन हो पळय आसा साईनाथ राहुल एकदम चोर मनीस आसा. ताजो बदलो घेतल्याशिवाय रावची ना. म्हणजे प्रायव्हेट मॅटरा भितर तो कितें कितें विचारपाक लागलो. ताका हक्क ना म्हणजे प्रायव्हेट आतां विचारपाक. आणि तो पयशे घेवन पयशांची हें करून सगळी तो आपल्याले गणेश चतुर्थी साजरी करूं सोदता. आज तो गणेश चतुर्थीचो टायम पळोवन कसो आयलो. इतले 3 म्हयने तुजे दोळे धांपिल्ले घसघसांनी उदक येताले लोकांक कितले प्रॉब्लेम जाताले सगळे वाटसरून वचपाक. तेन्ना तूं कित्याक आयलो ना? तुमचो आतां डिमांड कितें आसा? म्हजो आसा डिमांड जे ताणी केलां तें खूब वायट केलां आनी ताका हांव हायकोर्टान व्हरतलें ही ताका हांव चॅलेंज करूं सोदता. म्हणल्यार आज हांव वचची ना मिडिया त्या खातीर सांगता. सोमाराक हांव तो कंप्लेन दितलें. हांवें तुमच्या कन्सल्ट आमदाराक कितें सांगूंक सोदता? कन्सल्ट आमदार न्ही ताका वळखयच ना आनी तो केन्ना म्हाका दिश्टी पडना. 15 वर्सां हांगा रावलें. जसवा म्हण नांव आयकलां. जेन्ना मतदान मागूं येतात तेन्ना ते संडासां पसून सोदूं येतात. रातचे 12 वरां राती मेळूं येतात आनी मागीर ते आमकां दिश्टीच पडना. केन्ना बिरेस्तारा मेळटा म्हणटा म्युन्सिपालिटी पुट्टा आमी केन्नाच ताका 15 वर्सां केन्नाच ताची तोंड पळयली ना. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां असली एक सिनियर सिटीजन बायल एक अशें कोण तर स्थानीक आमदार जावन आमचो वॉर्ड मेंबर जावन अशें तर बायल मनशाक त्रास जाता ताचेर हांव एक्शन घेतलें. आनी प्रमोद सावंतान पळोवचें अशें सिनियर सिटीजनाक तांचें कांयच प्रोटेक्शन ना. आमी हें दितात तें दितात तें दितात. आज तो गणेश चतुर्थीचो फायदो घेवन आनी अशें बिल्डरा कडल्यान पयशे घेवन आपली गणेश चतुर्थी साजरी करपाक हे गेम खेळिल्ले कडेन आसा. आनी हांव सगळें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक व्हरतलें. पूण हे साईनाथ राहुल पळय आसा न्ही ताचेर चड एक्शन घेतलें. कित्याक ताणें म्हाका सकाळच्यान इन्सल्ट केल्लें आसा. म्हजी प्रायव्हेट प्रॉपर्टी कडेन येवन तूं बॉल्स भरपाकच गणेश चतुर्थी साजरी करपाक
म्युनिसिपालिटी चेअरमॅन चीफ हेका कितें सांगूंक सोदता तुमी? हांव ताका सांगूंक सोदता ते सगळे चोर आसात तांकां नोटीस पसून धाडिल्ले आसा आनी तांकां सगळे खबर आसा हेवटेन रस्तो नाशिल्लो ताणें पयशे घेवन हे सगळे काम सादिल्ले कडेन आसा NGPDन सगळे म्हाका म्हजे कडेन RTI आसा आनी तशें हांव तांकां कंप्लेन धाडल्या तशें म्हाका रिप्लाय बी आयल्या कितें आमी ताजेर एक्शन घेतले मागीर पावस येता पावस वतगीर आमी रोड कोन्न दितले पूण रोड बीड कांयच करची ना फकत ढवळा ढवळी आनी हँड एंड ग्लो पयशे घेवपाची कामां करतात. ओके. आनी म्हाका अशी जाय प्रमोद सावंताक सांगता अशें सिनियर सिटीजनां पळय आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा पळय तांकां अशें करून त्रास दिता एकले भायले मनशाचो फायदो घेवन आज तो जवाहरलाल शेट RTI बरो आशिल्लो कंडिशनान जाल्यार तो आज तो म्हजे फुड्यान उबी रावता आशिल्लो आनी ताणी तो आशिल्लो म्हणून हो आमचो खोर्लेचो गांव सगळो सुरक्षीत आशिल्लो. आतां ताची कंडिशन बरी ना ताजो गैर फायदो घेवन वो असो पळय आमचो राहुल साईनाथ राहुल तो गैरफायदो घेतला चवथीचो आनी म्हाका चतोवपाक आयला. पूण हांव मिडिया सांगूंक सोदता आज हांव वचची ना 5 दिसां मागीर गणपती आसा आनी आयच्यान हरितालीक आयच्यान स्टार्ट जाल्लें आसता गणपतीची हे कार्यावळी तेन्ना हांव सोमारा वचून कंप्लेन दितलें. हांव वुमन पुलीस स्टेशनाक आपयलें पिंक पुलिसां पूण तांगेलें कितें तरी एरर आसा म्हण तांकां ते म्हाका फोन लागना जालो नाल्यार मागीर म्हणूं नाका आज हो प्रकरण घडलें जाल्यार सोमारा कशें आयलें काय म्हणून पूण सोमाराक हांव ताजेर कंप्लेन घालतलें आनी ताका एकल्याकच ताजेर हांव चड फोकस घालतलें कित्याक तो पयशे खावन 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 मोठो जाल्लो आसा लोकांचे. ओके, थँक्यू मॅम. ओके, वेलकम.